आज सकाळी आमकां 7 सुमार एक रेस्क्यू कॉल इन्फॉर्मेशन आयलें की शेळी लोलये हांगासर मयुरेश अय्या हांच्या घरा फाटल्यान बांयक बिबटो वाघ पडलो आसा म्हणून. सो इमिडिएटली आमी आमची रेस्क्यू टीम घेवन काणकोणची सायटीर पावले आनी बायन जो बिबटो वाघ जो पडलेलो ताका आमी सक्सेसफुली रेस्क्यू केल्लो. कितें माजरां धरपाक गेल्लो असो कितें अंदाज आसा? हय, दिसतालें माजर तो माजरां धरपाक गेल्लो सकाळी ते घरा कडेन आनी माजराक घेवन वतना तो बांयन पडलो आनी बांयन उरलो. तो बांय थोडी डीप आसली ताका लागून ताका वयर येवपा जावना. रेस्क्यू करपाक चड प्रॉब्लेम जालो तुमकां? रेस्क्यू करपाक चड प्रॉब्लेम जावना कित्याक तो बांयन नासलो म्हणटकीर आमी ताका ट्रॅप घालून इजी रेस्क्यू केल्लो. माजरां मारली तेणी? माजर मेलें, माजर मेलें आनी बांयक आशिल्लें माजर. जेंडर कितें, मेल फिमेल कितें? ती फिमेल आसा आनी मॅच्युअर्ड आहा. मॅच्युअर्ड? हय. आतां तुमी कितें करतले हांगच्यान प्रोसेस कितें? आतां फुडें आमी तिका वेटनरी ऑफिसराक दाखयतले, मेडिकल चॅकअप करतले आनी आमचे DCF आनी हायर ऑफिसरा इन्स्ट्रक्शना प्रमाणे फुडली कारवाई करतले. म्हणजे अजून काय ठरलें ना तो खंय व्हरपाचो कितें? ना, आमचे साहेब आमकां सांगतले की फुडें खंय. पूण चडशे तुमी खंय सोडटा तांकां मागीर? नॅचरल हॅबिटेट म्हणजे बोंडला बीन त्या सायडीन काणकोणाक अजून फॉरेस्ट एरिया नॅचरल हॅबिटेट. आनी कंप्लेनी आहा खंयच्यान बिबटे येता कशें कितें ट्रॅप लाया बी म्हणून? सद्या तरी ट्रॅप लाय म्हणून खंय कंप्लेन येवना, पूण बिबट्याचो ह्या सायडीक वावर आसा. साहेब तुमचें नांव कितें? म्हजें नांव अनंत वेळीप आनी हांव रेंज फॉरेस्ट ऑफिसर काणकोणा. तुमचे बरोबर आनी कोण कोण ऑफिसांनी काम केलें? आमचे बरोबर आमची काणकोणची कंप्लीट रेस्क्यू टीम आसा. ना आमचे रान फॉरेस्टर सत्यवान आसा, तशेंच रान फॉरेस्टर विजय शिरोडकर, गार्ड आसा, ह्या रावंडाचे गार्ड आसा, तशेंच आमचे रेस्क्युअर हरीश, साहिल आनी बाकीचे आमचे सगळे स्टाफ. ह्या बिबट्याक काडपाक पुराय टायम कितलो लागलो? पुराय टायम आमकां जवळ जवळ हांगाच्यान थंय वचून आनी काडीसर 1 वरा भितर आमी काडलो. म्हणजे पयले फावट बेगोबेग ऑपरेशन जाला? हय, बेगोबेन जाला आनी सक्सेसफूल जाला. आपटून घेतला पडटा आसतना आपटून. ಒಂದೇ ಅಲ್ಲಿಗೆಲ್ಲ राव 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 ओय वो दांडो घे, वो दांडो घे, वो दांडो जोडून घे, वो दांडो जोडून घे, वो दांडो जोडून घे. धर दांडो धर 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 घाल घाल पदा घाल घाल पदा तो आडवा घाल पदा तो फाटली चालवली आता तो दिसतो. दांडो घाल दांडो घाल